सुंदर सौम्या तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरा आयल्या मागून तुझे समोर. भेटून तुका बलिदान जमल्या एका मोना, तुका ताणेल्या तुका भुकेल्या तोच तुझ्या रक्ता मासा. भो सुंदर सौम्या तुझे मंदिर, या सुंदर मंदिरा आयल्या मागून तुझे समोर. देव बरो दिसतीव तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो सांजुदाच्या भक्तिकानो. कोरोना पिडी निमती मिसाक येवंक ह्या पुंतळाक येवंक मिसाचें बलिदान भेटोवंक नव्यानांत सक्रामेंताच्या आराधनांत वाटेली सावंक साध्य जायना तसल्या सर्व भक्तिका खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटोवचें जावन आसा. प्रति रितीन मुंबईंत बरगवांत असलेल्या सर्व भाव भयणी खातीर तांच्या हृदया खातीर विशेष करून हे मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागता. हे मिसाच्या बलिदाना प्रति रितीन अर्ग आनी त्या सवा खातीर मीस भेटयता फबी आनी जेसी मेंडोन्सा दोगा खातीर, रॉयस्टन आनी मोविन रिटा लसरादो हांच्या 15 वर्सांच्या लग्ना जिविता सुख उडास कडून देवाक अर्गासन भेटयतात. फबी आनी जेसी मेंडोन्सा दोगा खातीर हृदया बसूत मीस भेटयता कैतन गोन्साल्वीस सिर्सी UK. अर्ग आनी त्या सवा खातीर मीस भेटयता जॉन एम मिनेजेस आनी कुटाम मलाड वेस्ट मुंबय. हे सर्व हृदया बसूत मागे आमा समेस्त बसूत मागे जे कोणा मागतान बसयला तांचो उडास कडून तांचे बसूत आमी मागे. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा आसूं, मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो सांजुदाचें पुंतळ पक्ष केरे. आमकां सर्व मोगाचें पुंतळ बरोस सांडलेल्यांक बरोस दिवचें करीत देणे आसलेलो सांजुता देव आमा समेस्त बसत विनंती करता. हे सांजुदाची मजत मागोवंक देवाचे आशिर्वादां जोडोवंक आमी सांगता जमल्या वाचता. आमी देवाची भुरगीं जायची देवसाराची न्ही. देवसार समेत सोम्याक मान बागयतात आनी सोम्याक आराधन करतात आनी सोम्याची महिमा गायतात. हे संदर्भार देवसार देवाचे उतर आयकून पळतात. असल्या संदर्भार आमी देवाची भुरगीं जावंक सोम्याचें उतर आयकूंक सैतानाक पाठ करूंक सोम्याक वेगूंक जाय अशी सगळी कृपे दिनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फवत बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. नितळ सामान आनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. मगळ सोम्या तुका तिरस्कार करून तुडे पोटी मी सैतानाचो पटलाव केल्लो आसा. देवसाराक लागीं जाल्लें आसा. ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा. पश्चात्तापून बोगसाणे मागून म्हणटा दया दाखय सुमिया आमची काकूट कर. दया दाखय सोमिया आमची काकूट कर. मगळ सोमिया दैद बोटी आमच्या कोट्या करण्या मोरे फात्र पातकी जिविता मोरे फात्र तुजे तान पयस वचून देवसाराक लागीं जाल्लें आसा. ह्या मुखांतर तुका आमी तिरस्कार केल्लो आसा. पश्चात्तापवता दूख दन बक्षाणे मागता दया दाखय सुमिया आमची काकूट कर.
दया दाखय सोमिया आमची काकूट कर. आमचे आळशीपण, आमचे मसूर राग सिद्ध सगळ्या वायटा कारण जाल्लें आसा. हे मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा. पश्चात्तापवता बक्षाने मागोन म्हणटा दया दाखय सोमिया आमची काकूट कर. दया दाखय सोमिया आमची काकूट कर. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करून आणि आमची पदकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. एकडी बरदोळे तांपी आमच्या सरगरसां खातीर मागया. देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा सांजोदत तद्देव या तुझ्या धर्मदूतां वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फोव केलें. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक भावार्थान मानून घेवन तुका वळखूंक फोव कर. आनी अशें अखे प्रितमेचे तुजे पवित्र सभा वडत वसो हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, आमी आतां उलयता त्या नव्या संवसाराचो अधिकार देवान आपल्या दुतां आदेन करूंक ना. पवित्र पुस्तकांत एक सुवातेर अशें बरोवन आसा, तुवें मनशांचो उगडास करूंक मनीस कोण, मनशा पुताचो असोय सांबाळ करूंक तो कोण. थोड्या काळाक देवदूतां प्रास तुवें ताका ल्हान केलोय, उपरांत ताका मायमेन आनी गौरवान भरलोय आनी सर वस्तू ताज्या अधिकारा आदेन केल्योय. आतां सर वस्तू ताज्या अधिकारा आदेन केलोय म्हळ्यार ताज्या अधिकारा भायर सोडिल्लें कितेंच ना म्हूण जालें. तरी पूण सर वस्तू ताज्या अधिकारा खाल आसल्यो आमी आतां पळयना. पूण जेजूक थोड्या काळाक देवदूतां प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयता. कित्याक देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें समेस्त मनशा खातीर मरण सोंसी जाय आसलें. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें मायमेचो आनी मानाचो मुकुट जोडला तें आमी पळयता. सर वस्तूंचो आराम आनी अंत जावन आसलेल्या देवान जायत्या पुतांक मायमेवंत करच्याक तांच्या तारणाच्या कर्ताक जेजू कश्टा मुखांत पयलें संपूर्ण करी जाय आसलें. कित्याक पवित्र करतल्यांचो आनी पवित्र जाल्ल्यांचो सगळ्यांचो बाप एकलोच. देखूनच तांकां आपले भाव म्हणूंक तो लजना. तो सांगता, तुजें नांव म्हज्या भावांक हांव परगट करतलो आनी सगळे सभे सांगाता मेळोवन तुजी स्तुती गातलो. देवाचें उतार हें. देवाचे वडुपकार. तुझ्या हाताच्या रसनाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. तुझ्या हाताच्या रसनाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. सर्वेस्परा आमच्या देवा, कितले वर्ते नांव ते तुजे आख्या प्रितुमेचे. मनीस कोण तुवें तसो उगडास करच्या, विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्या. तुझ्या हाताच्या रसनाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. तरी देवदूता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिला. परते महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हाताच्या रस्त्याचेर ताका अधिकारी नेमलाय आनी रचलेलो संवसार ताच्या पांयां तळा दवरल्या. तुझ्या हाताच्या रसनाचे तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिला. गोरू, वासरां आनी रानवट संवसार, अंतराची सुकणी आनी उदकांत ती मासली. सागराचे गुणायेंत
हेने तेने दवतल्यो जिविले गो सगळेंच ताचे अधीन तुवें केला तुझ्या हाताच्या रसनाचे तुझ्या पोटाक तुवें अधिकार दिला तुझ्या हाताच्या रसनाचे तुझ्या पोटाक तुवें अधिकार दिला Alleluia, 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 Alleluia. देवाचे उतर मानून घेया मनशाचे उतरशे नाही बगर देवाचे उतरते सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं भगवंतो मार्का परवाणी जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमी जेजू आनी ताचे शिष्य कपेरनावांत येवन पावले साबतीतच जेजू सिनेगोगाक वचून शिकोवंक लागलो ताचे शिकवणेक लोक विस्मीत जालो कित्याक अधिकार आसलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतालो शास्त्र्यां बरी तो शिकयनातलो तांच्या सिनेगोगांत येवसर लागलो एक मनीस आसलो जेजू पळयतच ताणें बोब मारली नजरेताच्या जेजू तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय तूं आमकां नाश करूंक आयलाय कितें तूं कोण म्हूण हांव जाणा तूं देवाचो पवित्र जाणा पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें तोंडाम आनी ह्या मनशा तावन भायर सर तोवर तो देवसार ताका पिसूट ओटल्या ताळ्यान किळस मारीत आनी त्या मनशा तावन भायर सरलो समेस्वीस मीस जाले की ते एकामेका लागीं अशें विचारी लागले ही एक नवीस शिकवणां अधिकारान भरलेली देवसारांक पर्यंत तो फरमायता आनी ते ताचें शिकवण आनी ते ताचें फरमाण मानतात तितल्यार गलिलियाच्या अख्ख्या प्रांतांत ताची कीर्त गाजली देवाचें उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो सांजुदाच्या भक्तिकानो आमी केदळ अस्कत जाता तेन्ना आमचे विरोध सकत बळवंत जाता केन्ना आमी अस्कत जाता आमचे विरोध सकत बळवंत जाता आमी आमच्या जिवितांत पवित्रपण ओगडायता तेन्ना आमचें तें सैतानाचो बळ सैतानाचें बळ चड जाता देवाचें बळ उणें जाता आमचें तें सैतानाचें बळ चड जालें तेन्ना आमी खोटेपणांत चड परचळटा बरेपण आमचें तांव लिपोवन वेता देखून आमी जर तर बलिश्ट आसाव देवा सवे बलिश्ट आसाव तेन्ना आमचे विरोध रावतलो कोणूच ना देखून सांग पावलोन म्हणलें उतर जेन्ना क्रिस्त म्हजे पक्षेक आसा तेन्ना म्हज्या विरोध रावतलो कोण आसा पळया आयच्या सुवातेंत दोन पटी हांगासर आमकां आयकूंक मेळटा जेजू अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतालो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शास्त्र्यां बरी तो शिकयनातलो शास्त्री ते शिकयताले भियान कशें शिकयताले तांचेले थंय अधिकार नातलो जेजू हांगासर अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयता म्हळ्यार ताचें थंय पातक नातलें ताचें थंय कपटपण नातलें ताचें थंय कसलीच अस्कतकाय नातली कसलेंच उण नातलें ताचें थंय ताका पॉयंट आवट करचें कसलेच संगत नातली
केन्ना तसले एक दंभ तसलो एक अधिकार आमचे लागीं ना. तेन्ना आमी अस्कत जाता, आमी कॉम्प्रोमायज करता, आमी डील करता, आमी दाखयता. देखून देवाचें उतर दोन दरीची तलवार कित्याक जाता? देवाची उतर दोन दरीची तलवार आसा तें आसा, ना तें ना. दोन दरीची तलवार ती काळजां बेंडटा, सवरता, हाडांतलो सार पर्यंत मेकळें करूंक शकता तसलें देवाचें उतर. ह्या देवाचें उतराक कोणाची भिरांत ना, कित्याक देवाचें उतर तातूंत कांयच वायट ना, कांयच उणें पडना. तातूंत सगळें सक्तीन भरलेलें देवाचें उतर. देखून हें प्रगट करतना प्रगट करचो मनीस तसलोच धैर्यातीक जायचे, बळवंत जायचे, सौम्य सवें ताणें घट्ट आसूंक जाय, अधिकारान ताणें बरोवंक जाय. तवळ ताका कसलीच भिरांत ना. देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, पळया आयच्या ते सुवार्थेंत जेजू तसलो अधिकार आनी असलो अधिकार पळोवन देवसार समेत ताका भियेतात. देवसार समेत भियेतात. कित्याक भियेतात देवसार ताका? कित्याक भियेतात म्हळ्यार ताचें थंय कसलेंच पातक ना. देवसाराक ताणें इडेंत दिवंक ना. 40 दीस ताणें मागणे उपास केलो, 40 दीस मागणे उपास केलो. देवसार सबार पटी ताका नाडूंक आयलो. भुकेल्ल्या वेळार तो म्हणलो फातर आसले उंडे कर नाका. भूक लागल्या जेजूक, ताका खायचें कांय नजो तें ताका सोडुल्लें. फातर आसले उंडे कर खा म्हणून देवसाराक सांगल्यार तूं आयकना. फातर आसले उंडे कर खा आनी ताची गरज जेजूक पडली ना. तो म्हणलो तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका वच. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना. बघा देवाच्या तोंडांतून भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं जियेता म्हूण उडास दवर. आनी म्हणलो पळया मागीर परत येयलो देवसार, वयर गेलो, म्हणलो हांगा थंय उडी मार, देवदूत तुका राखून सांबाळटा, तुजे पांय धरणी गादळना अशें तुका ते सांबाळटले. आनी तो जेजू म्हणलो तुज्या देवाची तूं परिक्षा करिनाका. ताका उडोवंक जाणा, पांय पात्रां गादळना अशें राखूंक जाणा, तुका किणा भितर धुळी सामा करूंक जाणा. तो तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. तो अधिकारान भरलेलो तो, ताच्या मुखार तूं धुळीक सामा. म्हळ्यार कडक संदेश जेजू देवसारा दिता. तिसऱ्यान तो म्हणटा जेरुजलेम शहराचेर आपूण व्हरनो. तो म्हणटा तूं भगवन म्हाका नमस्कार कर, तूं पळयताय पळय सगळें तुका हांव दितलो. जेजू ताका पळोवन आसता. कित्याक म्हळ्यार ताका रचलोय देवान. सगळें आसा तें सगळें देवाचें. देव रचणार आनी तुवें घालें रचणाराक दिवचें. देखून तो म्हणटा म्हजे सरशिलो पयसर, गेट आवट, निकळ हांगा. म्हळ्यार अधिकार. कित्याक ताणें देवसाराक इडें दिवंक ना, वायटाक इडें दिवंक ना, पातकाक इडें दिवंक ना. देखून कोणच ताचेर अधिकार चलोवंक साध्य ना. तसलो अधिकार आसलेलो मनीस. अधिकार देवान मनशाकी दिल्लो. केदळा भुमी वैकुंठांत देवान आदाम आनी वेग रचल्या वेळार दिल्लो. हाच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत. आनी ह्या मनशाक सर्व संवसाराचो अधिकार ताच्या हातांत घालो. वाडा आनी सडा संवसार बरा म्हळें आनी रचनेचो मुखूट कसो ताका रचलो. पूण हो अधिकार ताणें दवरून घेवंक ना. कित्याक तो देवसाराचो गुलाम जालो, सैतानाचो गुलाम जालो. सैताना सांगलेलें बरें आयकलो. देखून तो गुलामगिरीन जियेलो, गुलामपणांत जियेलो. तो अधिकार ताणें सांबाळून दवरूंक ना. तो अधिकारांत सकला पडलो, धुळी सामा जालो तो. आनी ताच्या उतराक वॅल्यू ना जाली, मोल ना जालें. पळय जेजू ही मनशां बरी जालो, आमचे बरी जालो, मनशां बरी जालो. गोरवांच्या गोट्यान जल्मलो, एका कुटुंबांत जियेलो, वाडलो. आमचे बरी ताणें केलें, जेवलें, न्हिदलो. पूण ताचो अधिकार ताणें उगडावंक ना. तसो अधिकार ताणें उगडावंक ना. देवसाराचो गुलाम तो जावंक ना. पातकाचो तो मनीस जावंक ना. तो अधिकार ताणें सांबाळ्ळो, ती पदवी ताणें सांबाळ्ळी, ती मातखारी ताणें सांबाळ्ळी. देखून ताच्या मुखार देवसार येवंक भियेतात, कामतात. कित्याक एक चूर इडें पर्यंत ताणें दिवंक ना. जरल्याची मिशी रिगत जाल्यार सगळो जरलो रिगता खंय.
तशें देवसराक मिशिरी गोंग पर्यंत सुवात वा इडें मेळोवंक ना. देखून तो अधिकार आसलेल्या मनशां बरी, शास्त्र्यां बरी वा आमचे बरी न्ही म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो. देखून आमी अधिकार आसलेले मनीस जावंक जाय. अधिकार आसलेले मनीस म्हळ्यार कसलो अधिकार? पाठाचो अधिकार, बसकेचो अधिकार, मानाचो वा गनाचो वा अधिकार वा पदवेचो अधिकार न्ही. अधिकार सताचो नितीचो, अधिकार सताचो नितीचो, अधिकार पातक्या बीण जिविताचो अधिकार, देवाचो अधिकार आमचे ते आसूंक जाय. देवसारा फर्मोवची सगत आमचे ते आसूंक जाय. हांव व्हडल्या पाठार बसून राजवडकी चलयता आनी हांव देवसाराचो जावला जाल्यार हांव गुलामंत. कोणाचो? देवसाराचो गुलाम, पातकाचो गुलाम. हांव खंडीत कजो व्हडलो हांव राय जावं दी, मंत्री जावं दी, कजो व्हडलो अध्यक्ष जावं दी हांव. पण जर तर देवसाराक हांवें इडें दिलें आनी देवसार म्हणजे थंय जियेता आनी हांव देवसारा थंय जियेता जाल्यार हांव देवसाराचो गुलामच. पण देवसाराक हांव इडें दिना, हांव सतान येता, नितीनशी येता, हांव कॉम्प्रोमायज करना, हांव आसा तशें सांगता जाल्यार हांव देवाचो मनीस, अधिकार आसलेलो मनीस हांव जाता. पुणूच म्हाका म्हजी जैत करूं शकचो ना. कित्याक जेन्ना तुमी म्हजे पक्षेक आसा तेन्ना म्हजे विरोध रावतलो कोण आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या भावना भयणीनो, आमी सोमयाचे जावंक जाय, आमी देवाचे जावंक जाय, सोमीन आमचे पक्षेक आसूंक जाय आनी आमी सोमयाचे बगलेन आसूंक जाय. तेन्ना कसलेच देवसार जावं दी, खोटी सकत जावं दी, कसलेच माट मंत्रां पितीसपण आमचे जैत उरो सकनांत. आज जायतीं जाणां देवसारा बी येतात, माट मंत्रां बी येतात, वखद घाला म्हणटात, सैताना बी येतात, सोरपा बी येतात, ताका बी येतात, कित्याक बी येतात गे म्हळ्यार देवाक जागो दिवंक ना तांणी. देव तांच्या बगलेक ना म्हूण तांकां बगता, सोमी तांच्या बगलेक ना म्हूण बगता आनी ती देवसराक इडें दिल्लें आसा. देखून ती देवसराची गुलाम जाल्लीं आसात, देखून ती भियेतात असल्या संगतींक. आनी कोण पळय देवा सवय आसा, देव म्हज्या बगलेक आसा, पक्षेक आसा, हांव कोणाकी भियेना, खंयच्या कोट्या सक्तीक भियेना म्हूण धैर्यान आसात, ती खंडीत जैत जोडटात म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो. असलें जिवीत जिवंक समी आमकां आदार करपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदान वेळा मागया. आमेन. वासो आनायल्या स्वीकार कर बाबा. कासो आनायल्या स्वीकार कर बाबा. आमकां साज भेटयता स्वीकार कर बाबा. जीवन है पावन कर दयाळ मोगाळ स्वीकार कर, स्वीकार कर कानिक मोगाची. पोतांचेर कुर्बे शिव दैविक तेनी सर्गीची. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवा पामान तसलें जावं म्हण मागात. छत्रंते बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या अख्ख्या पयस विद्या दावाक सर्वेस्पोर मानून सर्वेस्पर आमच्या भोवमुगाळ देवा भगवंत धर्मदूत जुतात देवान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगट करून संतोषान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें. तेच सोडवून आमच्या काळाच्या मनशां कळीत करून आमी तुका आतां भेटयता. ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय
जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसवांनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची गुणां जावं ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गेची शिकवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्म तुज्या बुन्यादीर तिरांनी घट बांदून दवरल्याय देखून आतां विस्वासान आनी उणा मोगान निरंतर आमी तुजें कीर्तन करता आनी सर्गेच्या दळबारां सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता दळबारांचो सर्वेस भरतो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सर्गी तुका सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुका सर्गी तुका मगळ भाव भयणीनो भोव पवित्र घडी हांवें मी संभ्रमता ह्या संदर्भात आमचे सगळ्यांची जिवीत सोम्या सवे सदांच सर्चाक आमी आमकांच समर्पण कुडी रक्ताक भेटोवन देवया बापा करूस तो पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सगळें कस्टमरान सोसूंक विचारीत आनी उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच प्री जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली न्ही म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षाणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावट तसो गुट परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी यात्रेता बापा जेजूच्या मरणास्वानी ताच्या पुनर्जीवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोडून आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता तुजी मोगार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रग सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी फ्रांसीस आमच्या बापा सेबा पिटर पॉल आमच्या गोडी बापा आनी सगळी ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवानपणाचो बरोबर सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत करे तांकां आनी तुजी स्थगती अंतरलेल्या समेस्तां तुजे परसडीत मुखामळ पळोवंक फोव करे आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता ओंकार मर्या देवाच्या माया संगती दिसोपती भाग्यवान जोसे भगवंत धर्मदूता आनी सर्व कळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबरी ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव करे जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजो वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुडुंदराची आचना मतीन दवरना समये सवे सदांच आमी आसच्याक बळवंत जावच्याक अधिकार आसचे मनीस आमी जावच्याक देवाचो आदार मागून समयान शिकलेले मागणें सांगाता मागया
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राजमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे इसलेले आमकां शितां तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां तळणी पडूं दिनाका पूण वायटांतल्या आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतल्या विघ्नांतल्यान वारांतल्या पिडेशिडेंतल्या आमकां निवार. देखूण जिवितां समाधान संतोश आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमचे सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्याक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. त्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तुमचे त्याने राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. सुमयाची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सगळी आमी दिंबी घालया. हांगा पळया इजावन आसा जिवंत देवाची शेळी आमा समेस ताच्या मोगान बरोवन मनीस ह्या संवसारी येयली. अधिकार आसलेली मनीस बरी उलयल्ली. अधिकार आसून सगळ्याक फरमायताली. देवसार समेत पळ धांवताले. तसलोच अधिकार आमचोय जावच्या आकाशेता ती. शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर आमचे भाग म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडा रगत म्हाका सस्ताच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. मुगळ भावनो भयणीनो क्रिस्त प्रसाद असो वेडवो. सुमयेचें मांस आनी रगत उंड्या आनी वयन रुपार सेवंक आमकां साथ दिना तरी आमी पवित्र रितीन पवित्र बरी वांटो घेवया. सुमयाक आत्मीय रुपान आमचो कर्ण घेवया. पत्रेक असो कुमगार आमी सेवया. काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता. ये बेगी ये मग लालेन मागता ये तू सुम्या परता. प्रार्थुया. भूमोगाळ बापा आमच्या देवा बगे वजूता देवाच्या जैतेवन मरणापासून या नव्यानाच्या दिसा हो संस्कार आम्ही संभ्रमला. तातूंत घेतलेल्या तुझ्या पुताच्या मायमेवत कोणी रक्ता वरवीं तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आनी ताचे भशेन मरा पर्यंत तुझ्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां स्थिर करून दवरूया. आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नवें आमी प्रारंभ करता. भक्तीन नवेनांत आमी वांटेली जावया. भाग्यवंशुदाच्या भक्ती कानो क्रिस्ता आपोने लभलेल्यानो पाशिके पुण्यताच्या यात्रिकानो देवा हुजरी सांजूत व्हरता तुमच्यो विनवण्यो. येया तुमी वाट सुकलेल्या जिवी येजूचा सलवल्यानो. येया तुमी निराश भोगते
न्हू भोगा दैवीक मजत भावा भयणीनो आमी उंदुराच्या भक्तीकनु क्रिस्ता आपोणे लभलेल्यो साक्षी केले पुंशणाच्या यात्रिकानो देवाऊची समजूत वता तुमच्यो विनोण्यो बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भाव भयणीनो सर्गीन सोमसो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. बगे वजूता देव सरकारा सांज जेजूच्या जिवनपणाच्या महिमेत आसून आमचे बसोत विनंती करता. सांजूता देव हेर संत भक्त प्रत्येक जावन मोरी आमचे सर्गींची माय आमच्या मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगता मागया. सोमिया जेजू क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्या सोड भाव तुका आमी आमचे हे मागणे भेटयता. तुका निधरून रुजूतात देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टाका दिसो आमी उगडास करता. बगे म्हणटात देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे भेटयता. ही जेजू मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लागशिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवापा निरंतर उगडाप लाभता आनी समीस मनीस देवाक मानवतात. जेजू आमच्या बवर्त उदेशी तूं आतां खरोच आमचे मदें आसाय म्हण आमी सत मानता. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं आमचे तें देव सोनी पेल्या सोकोरो मोग वाडय. आतां आमी बगे उजवतात देवाच्या विनवणेन तुजे मारी वादुबारच्यो गरजो आनी अत्रेक तुजे दैवी कुशे प्रमाणे जारी करतलोय म्हूण आमी बरवसता. ही जेजूच्या पवित्र उदार काळजा सर्व आमची पाती आनी आमी तुजे तें दवरता. तुका महिमा मान आनी उगडाप सदां सर्वता आमेन. बगे उजवतात देवा लागीं मागणें हे संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्म जावन आसलेल्या बगे उजवतात देवा हे आमच्या मागण्या तूं आमचे सेवे मेळ. जेजू सोडवंदर असो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय ताच्या सोडुणीची स्वार्था तुवें पयस आसल्यो लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारी सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टाक दिसो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीक कर्स अडचणी निशांपण निराशेच्या परिस्थितींत असलेल्यांचो तूं किरेत शरती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बर वचोन ही म्हजी घर जाणून तुज्या पुणशेताक पत्तीनेन आयलां. एकडी बर म्हज्या मोगाच्या भवनो भयणीनो आमची ते सवां आमची अत्रेग आमची आशा आमची मागणी सांजूत आमारी फात सर्गींच्या बापाक सोम्या जेजूच्या पांयां तळा समर्पण दिवया. विविध पिढींनी कश्टोवच्या आमच्या भावा भयणी खातीर किडनीची कॅन्सराची एड्साची डायबिटीकाची बीपीची तशेंच गर्भकोशाची युट्रसाची ब्रेस्ट कॅन्सराची गॅस्ट्रिकाची पिडा आतां पांयाच्या गंठीची दुखीची पिडा स्पॉन्डिलिटीस डिस्क प्रॉब्लेम थायरॉयड तशेंच शिरांची समस्या आसात आनी विशेश करून मोतेची पिडेन कश्ट दिल्लीं आसात. टेन्शनान कश्ट दिल्लीं आसात. कामाचे समस्या आसलेलीं आसात. कामाची बदरतीन आसलेलीं आसात. रीण आसलेलीं आसात. रीण दिल्लीं पाटी मेळनासलेलीं आसात. हेरांनी मोस केल्लीं आसात. गरजागो विकूंक आशिल्लीं आसात. गरजागो मोलाक घेवंक आशिल्लीं आसात. फ्लॅटां मोलाक घेवंक आशिल्लीं आसात. कामाच्या सोदनेर आसलीं आसात. सिरिकेच्या सोदनेर आसात. भुरग्याच्या देण्याक अत्रेगून राखून आसचें आसात. बरें संबंद बरी सैरीक ती पळोवचीं आसात. कुटुंबांत समाधान आसचें आसात. भुरग्यांनी वडिलांक कालजाय जाय म्हणलीं आसात. भुरग्यांनी वडिलांक विधेय जायचें म्हणलीं आसात. वडिलांनी भुरग्यांक बेश्टेंच चिडयन अशें मनसुखीन जियेचें म्हणलीं आसात. घोवा वयल्या मदें मनस्ताप झुल्लीं आसात. नासमाधान आसलेलीं आसात. आमाल पिवणे बली जाल्लीं आसात. वायट सोयंक बली जाल्लीं आसात. हे सर्व भाव भयणी खातीर सर्व भुरग्यां खातीर कश्ट तेल्ल्यां खातीर उतर प्रायाच्या खातीर पिडेस्तां खातीर विशेश करून मागया. पद्दतीन हे नवन करतल्या आम्हा समेस्तां खातीर मागया. आमच्या समस्यां खातीर मागया. ते सवां खातीर मागया. परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागया. जे कोणा मागता बसयलां तांचो उडास करून तांचे बसवत आमी मागया.
अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमे उगलाब तुका सुमिया जेजू तुका सुमे स्तुती तुका सुमिया जेजू आराधना तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 मगळ सुमिया आम्ही तुझ्या लागी उभारलेली सगळी मागणी तू मानून घे या भक्तिकाची तुझा आशीर्वाद घाल ओढा बावर्तन ओढा फातीने जे की ते मागतात सगळे नका भाऊ कर म्हणून आम्ही मागता सुमिया हालेलुया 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 म्हज्या मतीर काळो काडणं म्हजो भावार्थ दंडोला पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या पस्तले पदवेन पयस उंडाय हे वर्ते आसता म्हज्या काळजाच्या गुंडायत हांव तुका मारता अशा संडलेल्या बरोस दिवचे करीत देणे तुका देवान दिला म्हज्या जिणयेचे कांडे गुंटे म्हज्या काळजाची गोडसाण हांव तुका भेटयता तुज्या मोवाळ माई पासी नवा देखीत तूं म्हाका मोगा आदासून सुदासन वर वडापातीने तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोड दी अशें आमचे सुमिया जेजूचे महिमे वता नांव तुजे मजतीन अदीक अदीक परगटलेलें जावं आमेन बघे मजूत देवा लागीं ते मागलेले उपकार आमकां फावो जाल्यात त्या पसत मौनपणी धन्य देवाक सुमिया जेजूक पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमे ओगलाब तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 मगळ बाबडीनो आमच्या पिडेस्त भोवणाक बसोत देवा लागी आमी विश्वासान मागुया सर्वेस्पर आमकां वायटांतले आनी अनवरांतले निवार आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्पर पिडेस्तले आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हळू कर आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्पर पिडेस्तांची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या धाकट्या नरसांग सेवकांक पाव आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सकट पिडेस्तांक ताळण्या आनी पातकांतले निवार आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा तुज्या मनेरेन हात दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची बत्ती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची घटाय दी आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्गींच्या बापायचे दिसा आमी आयकले आमच्या भाव भयणीची सर ते समाजारी कर्ण सांजुताच्या भक्तिकाच्या जियेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो कर आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्गींच्या बाप आमच्या लागीं प्रत्येक मागणी विसरले ते हांव आमी तुका समर्पण दिता तुजी कुशी वयता ती सर ते समाजारी कर म्हूण आमी मागता आमचे प्रार्थने सुम्या मगळ बापा गांवांत तशें बरें गांवांत फावो ते काम नासतना कश्टोवच्या सर तुज्या भुरग्यांची काकूळट कर तांकां बरें काम फावो करना ताचें जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुम्या देळ बापा हो ती जिणी संगाती मेळनासतना कश्टोवच्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल तांकां बरी जिणी संगातीन वा संगाती मेळोन बरें कुटुंबाची जिवनचे तेणें फावो कर म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुम्या सर्वेस्परा भुरग्यांचे तेणें आशिल्ल्या सर्व काजरी जोड्यांची भिरमात भाव तांचे काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्यांचे तेणें तांकां फावो करन तांचो कुटुंब संतोष चडय म्हूण आमी मागता आयक आमचे प्रार्थने सुम्या मुरये पिडेस्ताची भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात आमची मागणी आयक नमार आनी एका कुर्दीचे माई नमार आमच्या जीव अमृत आनी भरवशा तुका आमी उलो मारता आमी बदे सेवेची बाळकां ह्या दुखाच्या गुणांत आसता आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करता तर तूं आमचे सगळे ते तुजे काकुळटोळे आमचेर परती आनी हे बदेश उपरांत तुजे कुशीन सुद्दां पॉळ जेजूक आमकां दाखय हे देळी हे मोगाळी तुला बी अहंकार मरये मोगाळ भाव भयणीनो त्रिंदादीक मान करून सांगात आमी म्हणया महिमा तुका सर पदवेदारा देवावपा कित्याक तुवें तुजे क्लास पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाचे क्लास पुता कित्याक तूं आमचे esकत मनशा सेम घेवच्यो तितलो लानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा गूण करून तुवें कुशी वेली महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बाजून धरा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळात पदवेन गूण करताय प्रार्थुया भोव दयाळ बापा आत्म्याच्या संकस्तांनी आनी मतीच्या वाकुडेचे कुडीच्या पिडेनी कश्टोवच्या तुज्या साकरांनी साकरणेचे दयाळ दिश्ट घाल तुवें रसिल्ल्यान ताका नवो शिव तिमचो वापरीत कर अशें पातकनी तळ जावन पिडे शिड्यांतले गूण जावन बेगिस्तांनी भलायकी जोडून फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सुमयेच्या नांवी आमचो आदार रस्ता सर्गणी संसार सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं प्रार्थुया भोव दयाळ सुमया बाबर्ताच्या वजवणदारा तुजी मेत मेरल्यांतली दयाळ आमी मागता पिडे शिडेन कश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बुडयेसान समाधाना सांबाळून दीत एकामेका सूख समजणी माराबैत पयस करून एकामेका काळजांतून बगसून जीवन तांकां दुआदार दी आपल्या कश्टावरी सुदारून तुजे देन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हणून बगोवन दी तूं दयाळ सुमय सदांच तांच्या संगात राव तांच्या आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभे सदांच तुका अर्गां दिवन दीत जोची ते राजवड चलयताय ससनाच्या ससना आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे हांसूंक तुमचे सोबे आसूं सर पदवेदार देव बाप तुमकां आशिर्वाद दी आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर भांगो तो तुमकां माईपास आनी काकुळतीन वागो दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर करून आपली शांती तो तुमकां दी आमेन देव स्वीकृत पू जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसवणे प्रमाणे संसारा पर्यंत आमच्या संगात आसा तो तुमचे सवय रावन तुमचें संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाठूर तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमची राखण करूं आमेन देवा पवित्र आत्म्या जेजूच्या उजवाडान भरलें तो तुमचे ते आसचे सर वायट बसमन उडो आनी तुमचे जिणे आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं आमेन आनी सर्व पदवेदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू. आमेन. वसून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीनं निमगान तुमका धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मगळ भाव भयणीनो मोठे सक्रामेंताचें आराधन आमी करतले. सगळी दिमी घालून युक्रिस्तांतल्या जेजूक स्वागत करया, आराधन करया. स्वादी सकामेता खालत्या या बिडारा रावला ये रसनारा बापाच्या कुवारा सोमे आमची भेटैतां गायना स्वादी सकामेता स्वादी सकामेता स्वादी सकामेता आमका बासावन रावला तुझी देव सावकासा आमची दुकां पुसता तुझे सरशीं धांवून येता आमची कंत बेजाराय सांगता स्वादी सकामेता स्वादी सकामेता स्वादी सकामेता स्वादी सकामेता. हालेलुया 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 हालेलुया. हर गान जेजू गळाब जेजू जेजू द्वारा दान जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. हर गान तुका सुमिया जेजू. उगळाब तुका सुमिया जेजू. आराधन तुका सुमिया जेजू. आराधन तुका सुमिया जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. मगळ भाव भयणीनो आमी सगळीं उबी रावया. आमचो सोमी आमचे मदें आसा. हे सोमयाक आमी आराधन करुया. हेच्या सुवातेन पळयलें देवसार समेत सोमयाची स्तुती करताले. तूं कोण म्हूण आमी जाणाव. तूं देवाचो मनीस. देवान आयलोलो तूं सर्पद्वेदात. तूं पवित्र. तूं भाग्यवंत. म्हणली स्तुती देवसार गायताना आमी देवाचीं भुरगीं देवाच्या मोगान भरलेले आमी सोमयाची स्तुती करूंक फावो आमी देखून भक्तीन सोमयाची स्तुती करया. तळये पेटून गावया. रसनाराक न वाडोवया. सगळे आमच्या सक्तीन गावया भक्तीची ती कीर्तना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पेटून गावया रसनाराक न वाडोया. सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची कीर्तना. सगळे आमचे सक्तीन गावया भक्तीची कीर्तना. हालेलुया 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 हालेलुया. फकत सुटका दिवं संवसाराक आयिल्लो सर्गी सोदोतार वटो आमकां उक्तो केलेलो. ताका जावं महिमा. ताका जावं स्तुती. ताका जावं आराधन.
पातकातावन सुरका दिव संसाराक आयलोलो पातकातावन सुरका दिव संसाराक आयलोलो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केलोलो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केलोलो हालेलुया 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 निर्मळ आमच्या काळजांत तावन गांवच्याक आमी गयाना आमकां तो दडून दिता शांती आनी समाधान हे आमच्या सोम्याक आमी आराधन करुया ताची स्तुती करया काळजांत तावन आमी गावया निर्मळ आमच्या काळजांतान गांवच्याक आमी गायना निर्मळ आमच्या काळजांत तावन गांवच्याक आमी गायना आमकां तो धाडून दिता शांती आनी समाधान आमकां तो दडून दिता शांती आनी समाधान हालेलुया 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 Jésus, gloire, Jésus, Jésus, radant, Jésus. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Praise the Lord. अर्गान जेजू उगलाब जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू हालेलुया मगळ बाबडीनो एक घडी बरोबर आमी समया पळया आमचे पातकी सई बदोडे पोटी आमकां अशक्त करता आमकां नित्राण करता आमकां अधिकार आमचो कान उडयता अधिकार नासलेल्या मनशां बरी आमी जाता आमी कॉम्प्रोमायज करता आमी राजी करता आमी संधान करता आमी दाक्षिणेक पडता कित्याक आमचे थंय अधिकार ना कोणें तो अधिकार आमचे तावन काणवेला देवसरान पदका रुपी देखून आमी आमच्या पदका रुपी आमी अधिकार होगडावन घेता त्या पासून तूं पश्चात्तापाची गरज आसा बोक्षणाची गरज आसा सुमिलाची बोक्षणे मागची गरज आसा परत आमी बळवंत जावची गरज आसा परत आमी धैर्याधीक जावची गरज आसा त्या पासून तूं आमच्या पदकाची दूख धरया आमी बोक्षणे मागया आमी देवसराची जाल्ल्या खातीर देवाक सांडून देवसाराच्या वेगेंत लिपलेल्या खातीर सोमिलाचे बोक्षणे मागे आमी सोमी आमकां बोक्षी म्हूण मागया काकुळट कर आमची आब्बा बापा काकुळट कर आमची पापा धरलें तुका दुखयलें मंदामेन तुजें तें मोडोन तुका आमी सांडलें काकुळट कर आमची बापा आब्बा बापा काकुळट कर म्हूण आमी मागया काकुळट कर आमची आब्बा बापा काकुळट कर आमची काकुळट कर आमची आब्बा बापा काकुळट कर आमची मोगळ जेजू मोगळ बापा तूं देव अब्राहम असो देव तूं इसाक असो देव तूं जाकोब असो सगळे संते असो देव इस्रायल परदेश राखून व्हेल्लो देव तूं म्हजे मारिफाद असरें केल्लो देव तूं आमी पापा धरलें तुका दुखयलें सिनाय पर्वतार तुवें दिलें ते उपादेश मोडोन तुका अपमान केलें काकुळट कर बापा काकुळट कर आमच्या बापा काकुळट कर पापा धरलें पापा धरलें तुका दुखयलें मंदामेन तुजे ते मोडून तुका आमी सांडलें पापा धरलें तुका दुखयलें
मंदामेंट तुझे ते मोडून तुका मी सांडले काकूत कर आमची आबा बाबा काकूत कर आमची काकूत कर आमची अब्बा बापा काकूत कर आमची मगला जेसू तुमची काकूत कर तुका तिरस्कार केलो आमी तुका पयस केलो देवसाराक आमी वेंगायलो ताका लागीं केलो जेन्ना तूं आमच्या पक्षाक आशिल्लो तेन्ना वेळ आमी बळवंत आसल्या आमी धैर्यादीक आसल्या आमी अधिकार आसलेले बरी आसल्या तेन्ना जेन्ना आमी सैतानाची जाल्या देवसाराची जाल्या आमी पातका धरले आमी अस्कत जाल्या आमी आमचो अधिकार उगडायलो आमकां उलोवंक चलवल्या आमी कॉम्प्रोमायज केलें आमी राजी केली आमी तुका विकृत केलें मुक्षी म्हूण मागता हांव सोम्या पापा धरलें तुका कुरसायलें दैवीक मोगाक तुका सांडून जिवीत उबाडलें सोम्या काकूत कर काकूत कर आमची सोम्या जेजू काकूत कर आमची काकूत कर आमची सोम्या जेजू काकूत कर आमची पापा धरले तुका कुरसायले दैवीक मोगाक तुका सांडून जिवीत विभाडले पापा धरले तुका कुरसायले दैवीक मोगाक तुका सांडून जिवीत विभाडले काकूत कर आमची सोम्या जेजू काकूत कर आमची काकूत कर आमची सोम्या जेजू काकूत कर आमची पवित्रत्म्या काकूत आमची कर तू आमचे मध्ये आसाय म्हूण आमी विसरल्या तुका आमचें टेंपल करूंक मंदीर करूंक आमी सुकून पडल्या हे मंदीर सैतानाच्या आजारपणांक बस्ट केलें तुका रावोंक तें नांव फोव जालें तुका नेगारलें तुका दुखयलें तुजी दैवीक देणी आमी सांडून घाली तुजी फळां आमी पयस उडयलीं त्या पासून तूं बक्षणे मागता हांव पवित्रत्म्या काकूत आमची कर तुका नेगारलें काकूत कर आमची पवित्रत्म्या काकूत कर आमची काकूत कर आमची पवित्रत्म्या काकूत कर आमची तुका नेगारले तुका दुखयले दैवी देण्या दातारा तुका आमी पयस केले तुका नेगारले तुका दुखयले दैवीक देण्या दाताराक तुका आमी पयस केले काकूत कर आमची पवित्रत्म्या काकूत कर आमची काकूत कर आमची पवित्रत्म्या काकूत कर आमची मोगला जेसू तू आमकां बक्षिताय तू आमकां वेंगेन घेताय तुमकां नवें जिवीची अवकाश करून दिताय तुका जावं महिमा तुका जावं आराधन तुका जावं स्तुती म्हगेलो भावनो भयणीनो हे संदर्भार सोमी आमकां आपयता मनशाक कुळाचो रक्षक जेसू तो आमकां आपयता आसा सोम्याक आमी आमचें समर्पण करया सोमी लागीं आमी येवया आमी कश्टाक वळख जाल्या नश्टांक वळख जाल्या पिडेशिडेक वळख जाल्या विविध कश्टांच्या मोतीच्या इतर पिडेंच्या इसन आमी भोगल्या
जेजू आमकां आपयता क्रिस्तांनी नसतांक संपडल्ल्या न्हू मतेची इसा भक्तल्या न्हू शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपांत जेजू आमकां आपयत आसा समय लागीं येवया बागला रावला राखून आमकां स्वागत दिवच्याक देवीक तसो मधुर धाडो आपले तो आमकां आपयत आसा समर्पण करूया आमी कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू आमकां आपोवन आसा तुका तुका आनी म्हाका तो आपयता ताच्या गोपांतली पोंग मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका येया तुमी कश्टांतल्यान वचन वयतल्यान हांव तुमकां विशव दिता म्हणलो जेजू आमकां आपोवन आसा ताचे गोपांतली पोंग तसो आशिर्वाद घेवंक तो आमकां आपोवन आसा ह्या समया लागीं आमी येवया आमचे कश्ट नश्ट ताचे घेवन येवया आमची मोतीची इडा मोतीची इसा मोतीची पिडा घेवन ताचे लागीं येवया तो आमकां शांती दिता तो आमकां समाधान दिता तो आमकां तृप्ती दिता आशिर्वादांनी भरता सगळी आमची पिडा गुण करता ते समया लागीं आमी येवया कष्टांनी नष्टा सांपडल्यार मोतीची जाब देल्यारो कष्टांनी नष्टा सांपडल्यारो मोतीची जाब देल्यारो शांतीच्या बोलराक आपल्या गोपां तुमकां तो आपयत आसा शांतीच्या बोलराक आपल्या गोपाक तुमकां तो आपयत आसा मनशा कुळासून रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका तो आपयत आसा कुळासून रक्षक मनशा कुळाचो रक्षक जेजू आमचो सोडवंता आमकां भलायकी दिवचो देवसाराच्या पासांतले सुटोवचो आमचो जेजू आमच्या मदें आसा तो आमकां आपयत आसा आदोबारया आदोबारया आमच्या आदोबार आमकां सोम्याच्या हातांत आमी समर्पण दिवया मगळ सोम्या हे सगळे भक्तिकाचे तुजे आशीर्वाद घाल तुजी कुणकची देवी सगळं तांच्या शिरा शिरान वळय ह्या वक्तार ती तुका समर्पण दितात तांची कश्ट तांची पिडा शिडा तांची भुरगीं बळय तांची सगळे कश्ट आकांत तांचे काम वावर कश्ट वावर सगळे तुज्या पांयां तळा समर्पण दिता तांकां तुज्या बेसावारी मार तुजी कुणकची देवी सगळं तांच्या शिरा शिरान वळय तुज्या पवित्र घर शोडून तुजी तळ कर तुज्या नांवान तांकां बरी कर सोम्या तुज्या नांवान तांकां आशीर्वाद दी तुज्या नांवान तांकां सरपिड्यांतले वायटांतले विघ्नांतले अनुवारांतले निवार बरी भलायकी तांकां भोव कर सर माट मंत्रांतून पितीस पडांतून देवसराच्या नाटण्या ताळण्यांतून सर्व कश्ट आकांतात तांकां निवास सोम्या कसलीच वायट संगत कोणी संगत देवसराची नाटणी ताळणी तांची जैतुरी ना जावच्या तुज्या पवित्र पदवेत आशीर्वादित करून तांकां पवित्र कर सोम्या तुज्या नांवान तांकां समाधान दी तुज्या नांवान तांकां बेसावारी भर जेजू हालेलुया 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 हाला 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 शादाला बाला बाला बालंदलाई हाला ला ला touch touch and heal them Lord hallelujah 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 करगा तुका सुमिया जेजू ओगळप तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जेजू आराधन तुका सुमिया जेजू हालेलुया मगळ भावनो बहिणीनो पवित्रत्म्याची मजत आमी मागया इगडी बरदोड्या दांपया साध्य जाल्ली आमच्या हात आमच्या तकलेचे दवरया तसो पवित्रत्म आमकां अभिषेक तू करून दी म्हण मागया हे पवित्रत्म्या देवानी पेंतेकोस्ता दिसा अपोस्तलांचेर देवन आयल्या पवित्रत्म्या आकांतून ती कस्तो नासलेल्या वेळार ती अपधैर्य नासलेल्या वेळार धैर्यादीक नासलेल्या वेळार अधिकार नासलेल्या बरी आसलेल्या वेळार तांकां अधिकार दिवच्याक तूं आयलोय तांकां सकत दिवच्या तूं आयलोय तांकां बळ दिवच्या तूं आयलोय
तसो पवित्र आत्म्या आमच्या मदें देवानी आमकां सकत आमकां अधिकार आमकां बॉल दिवंक तूं ये देव सरा विरोध रावोंक देव सरा विरोध उलोवंक कृपेन भरूंक तूं ये म्हणून मागया पवित्र आत्म्याची मजत मागया. सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवून ये वेगीस तू मोगा जरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी डोळे दामपी पवित्र आत्म्या आप सोगर घेवया वेगीस तू मोगा जरी सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकोवंक ये रितीच्या सूर्या उजवाड फांकोंक तूं ये सताच्या आत्म्या सतमा काशिक सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिक नीतीच्या सूर्या उजवाड पाक नीतीच्या सूर्या उजवाड फांक कृपे जरी देवून ये वेगीस तू मोगा जरी सूर्येच्या राजाच्या कृपे जरी देवून ये वेगीस तू मोगा जरी दैवीच्या आत्म्या भय मोजे दावडा धैर्य दिवच्या आत्म्या भे मुझे दावडाय बुजोच्या आत्म्या खत मुझी निवरा बुजोच्या आत्म्या कंत मोजी निवराय सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवून ये वेगीस तू मोगा जरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवून ये वेगीस तू मोगा जरी हालेलू हालेलू हालेलुया दुबार हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू गळाब जेजू जेजू आराधन जेजू पवित्र आत्म्या देवानी आमकां अभिषेक कर तुज्या कृपेच्या देण्याने आमकां बस तुज्या फळांनी आमकां नेटे आमकां शक्तिवंत कर आमकां धैर्यादी कर आमकां अधिकार असलेले मनीस कर देव सरा दवणव कर तुजी कृपा आमकां दी देव सरा पयस कर तुजी सकत आमकां दी तुजें बळ आमकां दी तुज्या सणवायन आमकां बर तुज्या गिन्यान आमकां बर पवित्र आत्म्या तुज्या सत्यान आमकां बर हालेलुया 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 अर्गान तुका सुमिया जेजू ओगलाब तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जेजू आराधन तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 जोरान ताळयो पेटोवन सुमियाक आमी दिन वाजूया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मगळ मोहबणीनो सुमियाचो आशिर्वाद घेवंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपां बदला नव्यो रिती आदारया सोलवोन वेचा अस्कत विष्णू भावार्थाचे फळ दिव्या जशे बापा तशेच पोता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हसिता तुका दोगा
Spiritat sama-sami nyawarta. Amen. प्रार्थूया हे देवा या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचो उडास तू आमकां सोडलाय तुझे सुरवणेचो बळसदांस आमचे तेंबोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरामान करून दयेन आमकां फोव कर अशें आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी तुजे संगी रावून तूं आमचे संगी रावून दिसपडटा आमी बळवंत जावंक ह्या मुखांतर कसल्याच वायट संगतीक कोट्यापणाक देवसराक इडे दिनासतना आमी धैर्यादीक जावंक अधिकार असलेल्या मनशा बरी तुझ्या सक्तेन आमकां बरोवंक आमकां आदारांनी करपा दी जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सोसनाच्या ससनाक. आमेन. मगळ भावना भयणीनो भोव अपुरब्याच्या रितीन भावार्थान आनी शिस्तीन ह्या मिसाच्या बलिदान वांटेली जाल्ल्या नव्यानांत वांटेली जाल्ल्या सक्रामेंताचें आराधन करून देवाची भरपूर आशिर्वादां जोडलेल्या तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पटयतां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या खातीर विशेश करून मागतां. ह्या सगळ्या मिसाची भोव अपुरब्यान मंडळ केल्ल्या भाव जयसनाचो उपकार बावडटा वसप बसल्या भयणी विल्माचो उपकार बावडटा व बाबाचें संगीत दिवन मागोवंक उमो केल्ल्या भाव मॅक्सीचो उपकार बावडटा. हे सगळ्या मिसाचें चित्रीकरण करून मध्य मुखांतर तें तुमी पळोवच्या खातीर वावरतात. दिव्यवाणी लाईव्ह यूट्यूब चॅनल तांच्या सर्व सिबंदी वर्गाचो मनेस्त विनोद गंगोळी अविनाश गंगोळी तशेंच अनुपम गंगोळी आनी समेस्त कुटुंबादारांचो बरोबर उपकार बावडटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. मग अशा भावना भयणीनो आमी फाटल्या जायत्या तेंपात हांव निरंतर तुमचे खातीर मागोन आसा तुमी आमचे खातीर मागा म्हणून विनंती करता. तुमकां देव बरें करूं. सक्रामेंतांतलो जेजूक आमी नमस्कार करया. निमाणें गीत आमी गावया. तुका हांव वर्गां दिता तुका हांव वर्गां दिता जेजू तुका हांव वर्गां दिता आता आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सोंसना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सुसुना. सांजुता देवा मोगाळ पुता सोवे हांव गार मोरी आशिर्वाद देव आमकां भगिनी कृष्णाचे कृपेन ह्यो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.